निलेशाक रडपाची गरज ना. हांव खरेंच सांगता, निलेश म्हजो क्लोज मित्र. हांव आनी निलेश आमदार जावच्या पयलीं पासून मित्र. तेंय सांगता, बऱ्याच जाणांक कदाचित खबर आसची ना. म्हणजे तो आनी हांव आमदार मागीर जाले, पयलीं दोगूय मित्र, ताज्या उपरांत आमदार जाले. तिनूय फावटी आमी दोगूय जाण वांगडात. म्हणजे तो मदीं मंत्री जालो, हांव सभापती जालो, हांव मुख्यमंत्री जालो, तो मंत्री जालो. पण घडये कदाचित पार्टी ताजें सॅक्रिफायस, पार्टी खातीर जेणी सॅक्रिफायस दिलां तें पार्टी केन्नाच विसरना, हें कुडचडकारांनी लक्षांत दवरचें. हांवें कित्याक सांगता, कारण पार्टीक जेन्ना गरज लागली तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केलो आनी त्या रिक्वेस्टाक आदार करून ताणें आपलें रेजिग्नेशन स्वताहून दिलां, पार्टीच्या इंट्रस्टान दिलां, सरकाराच्या इंट्रस्टान दिलां, घडये केंद्राच्या, राज्याच्या. बट निश्चित रित्या निलेशाचो सॅक्रिफायस हो पार्टीक सदोदीत याद उरतलो.